नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं प्राप्ती गांवकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी अस्नोडा, पर्वरी, पिळण आनी आसगांव हांगाच्या उदक प्रक्रिया प्रकल्पांक उदक पुरवण करपा खातीर आमठाणे पंप हावज आनी DI पायपलायनाचें उक्तावण केलें. गोवा वॉटर मेट्रो प्रकल्पाचो आराखडो फुडल्या 4 म्हयन्यांत पुराय जावन केंद्र सरकारा कडल्यान प्रकल्पा खातीर पुराय निधी मेळटलो अशें मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी म्हणलां. 7 कोटी रुपया खर्चून मडगांव शाराचें रोखडेंच सोबितीकरण करतले अशें भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांणी म्हणलां. चौथी अखील गोंय आंतरशाळा तियात्र सर्त 3 ऑगस्ट सावन सुरू जाता. आतां पुराय खबरो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी अस्नोडा, पर्वरी आनी आसगांव हांगाच्या उदक प्रक्रिया प्रकल्पांक उदक पुरवण करपा खातीर आमठाणे पंप हावज आनी DI पायपलायनाचें उक्तावण केलें. हे पंप हावज सुरू जाल्ल्यान ह्या वाठारांनी अखंडीत उदकाची पुरवण करपाक मदत जातली अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. तशेंच उदकाचो पुनर्वापर करपाचो आनी सादूरपणान उदक वापरपाचो संदेश दिला. जरी धरण बांधले असत या धरणात अजूनही जे फेब्रुवारी, मार्च, एप्रिल आणि मे हांगा जे उदक जाय ते आम्ही जो साळ गावात चेक डॅम घातला थंयच्यान लिफ्ट करून उदक परत हांगा हाडून सोडटले आणि ते उदक परत हांगासल्यान लिफ्ट करून मागीर ते पर्वरी आसतले, अस्तोड्या आसतले, म्हापसा आसतले, पिलर्णा आसतले, आसगांव आसतले, या सगळीकडे व्हरतले. एदी व्हडली लायन ही सगळीकडे आम्ही डिस्प्ले केला. एक तुमकां आश्वस्त करता की तुमचो जो पंपिंग स्टेशन आणि उदक दिवपाचें काम हे फुडल्या 3 ते 4 म्हयन्या मदीं तुमच्या फुडल्या इलेक्शनाक वयच्या पयलीं आम्ही पुराय करून दिता. उत्तर गोंया खातीर आमठाणे जलाशय खूब म्हत्वाचो आसा. ह्या नव्या पंप हावसाक लागून लोकांक नेमान उदकाची पुरवण मेळटली अशें तांणी फुडें म्हणलां. गोवा वॉटर मेट्रो प्रकल्पाचो आराखडो फुडल्या 4 म्हयन्यांत पुराय जावन केंद्र सरकारा कडल्यान प्रकल्पा खातीर पुराय निधी मेळटलो अशें आयज पत्रकार परिशदेंत उलयतना न्हंय येरादारी खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी सांगलें. हे वेळार कोची मेट्रो रेल लिमिटेडाचे वेवस्थापकी संचालक लोकनाथ बेहरा हाजीर आशिल्ले. प्रकल्पा खातीर सुमार 3,200 कोटी रुपया खर्च येतलो. ह्या प्रकल्पांत थळाव्या खातीर रोजगार निर्माण जातलो तशेंच पर्यावरणाची लेगीत हानी जावची ना अशें मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी म्हणलां. The water metro will be an eco-friendly, affordable and time-saving mode of transport. It will reduce pressure on our roads, ease the traffic congestion and provide seamless connectivity to citizens. It will also give a push to tourism and generate new employment opportunities in the coastal and riverine areas. सुरवेक 9 उदका मार्गांचेर 111 किलोमिटरा खातीर वॉटर मेट्रो सुरू जातली अशें कोची मेट्रो रेल्वेचे वेवस्थापकी संचालक लोकनाथ बेहरा हांणी म्हणलां. KMRL to prepare DPR within next 3-4 months. DPR will give a broad idea for shortlisting the locations, amount to be spent, long-term planning, tourism prospects, and all our traffic congestion problems. Locations mentioned in the feasibility report are Diwar, Chodan, Vashi, Sarmanas, Narao, Aldona, Kotalim, Madkai, Adapai, Durbat, Panje, and Betim. These are the 9 locations that we have initially taken up for the DPR. गोंय राज्य शैक्षणिक संशोधन आनी प्रशिक्षण मंडळान राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020च्या 6व्या वर्सुकी दिसाच्या निमित साधून गोवा शिक्षण समागम 2026 कार्यावळीचें आयोजन केलां. फाल्यां 29 जुलयाक सकाळीं 10:30 ते सांजे 5 मेरेन दोनापावल लोकभवनांतल्या जुवारी सभाघरांत जावपी ह्या सुवाळ्याक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत मुखेल सोयरे म्हणून हाजीर रावतले. 7 कोटी रुपया खर्चून मडगांव शाराच्या सोबीतकायेचें काम रोखडेंच सुरू जातलें. हातूंत मडगांव शारांत जायत्या सुवातींनी हायमास्ट दिवे घालप, आके आनी शिरवडे हांगसरल्या मैदान वाठारांत रोशनाय करप, नगरपालिकेच्या बागेंत रोशनाय करप, CCTV कॅमेरे बसोवप आनी कामाचो आस्पाव आसा अशी माहिती भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांणी आयज पत्रकारांक दिली. नगरपालिकेच्या बागेंतले रोशनायेचें काम रोखडेंच सुरू जातलें अशें तांणी म्हणलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता मुखावयल्यो खबरो. गोंय तियात्र अकादमीन मडगांवच्या रवींद्र भवनात 3 ते 12 ऑगस्ट मेरेन 4थ्या अखिल गोंय आंतरशालेय तियात्र सर्तीचें आयोजन केलां. 3 ऑगस्टाक दनपारां 3:15 वरांचेर सर्तीचें उक्तावण जातलें. नामनेचे दोतोर आनी शिक्षणतज्ञ डॉक्टर इर्नेस्टा रॉड्रिगीस कार्यक्रमाक मुखेल सोयरे म्हणून हाजीर आसतले, जाल्यार शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडे मानाचे सोयरे म्हणून हाजीर आसतले. नामनेच्यो तियात्रिस्त अनिता फर्नांडीस खासा निमंत्रीत आसतल्यो. दर्या खवळिल्लो आसतना गेल्या 3 दिसांत दक्षिण गोंयच्या दर्यादेगेर बोटी उमथपाच्यो सेगीत 3 घडणुकी मुखार आयल्यात. बाणावले हांगा 28 नुस्तेमारांक दर्यादेगेर आशिल्ल्या जीवरक्षकांनी सुखरूप देगेर हाडले. पयली घडणूक बाणावले दर्यादेगे लागसार घडली. अपघात घडना फुडें दर्यादेगेर तैनात आशिल्ल्या जीवरक्षकांनी बोटी वयल्या सगळ्या 15 जाणांक सुखरूप भायर काडून सुरक्षीतपणान देगेर हाडले. दुसरी घडणूक कोलवा दर्यादेगे लागसार घडली. हांगा 13 जाणांक घेवन वचपी एक बोट बुडटा हें पळोवन जीवन रक्षकांनी वेळ वगडायनासतना बचाव कार्य सुरू केलें. बेतूल कोस्टल पुलीस निरीक्षक नवलेश देसाय हांणी दिल्ले म्हायती प्रमाण गेल्या 3 दिसांत दर्यादेग वाठारांत बोट अपघात घडपाची ही तिसरी खेप आसा. 2 दिसां पयलीं अशीच एक घडणूक बेताळभाटी हांगा घडिल्ली. आजच्या ह्या दोन्ही घडणुकीची म्हायती मेळटा फुडें कोस्टल पुलिसांच्या पंगडान घडणुकेच्या सुवातीक भेटी दिल्यो आनी ह्या प्रकरणांत गरजेचो पंचनामो करपाची प्रक्रिया पुराय केल्या अशें देसाय हांणी सांगलां. खेळ. चीनांत चालू आशिल्ल्या ISSF विश्वचषकांत आयज 10 मीटर एअर रायफल मिक्स टीम सर्तींत भारताचे सोनम उत्तम मस्कर आनी हिमांशू ढिल्लन हांणी कांशा पदकां मेळयल्यांत. हवामान. भारतीय हवामान खात्याच्या पणजी वेधशाळेन दिल्ल्या अदमासा प्रमाण गोंयांत 31 जुलय मेरेन येलो अलर्ट जारी केला. वादळी वाऱ्या सयत कांय सुवातींनी व्हड पावस पडपाची शक्यताय आसा. 1 ते 3 ऑगस्ट हांचे मदीं ग्रीन अलर्ट जारी केला. तातूंत मध्यम पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या. पणजी वेधशाळेन हवामान खात्याच्या सुचोवण्याचें पालन करचें आनी दर्यादेग, न्हंयो आनी हेर धोक्यांच्या सुवातींनी वचप टाळचें अशी शिटकावणी नागरिकांक आनी पर्यटकांक दिल्या. परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी अस्नोडा, पर्वरी, पिळण आनी आसगांव हांगाच्या उदक प्रक्रिया प्रकल्पांक उदक पुरवण करपा खातीर आमठाणे पंप हावज आनी DI पायपलायनाचें उक्तावण केलें. गोवा वॉटर मेट्रो प्रकल्पाचो आराखडो फुडल्या 4 म्हयन्यांत पुराय जावन केंद्र सरकारा कडल्यान प्रकल्पा खातीर पुराय निधी मेळटलो अशें मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी म्हणलां. 4थी अखिल गोंय आंतरशाळा तियात्र सर्त 3 ऑगस्ट सावन सुरू जाता. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.